पूण आमी कितले जाणां करता थोड्यांनी चिंचें देवाचें उतर ते पाद्र्यापाक मात्र प्रगट करूंक उरल्यांक न्ही देखून दोग वा एक जमो जाल्ले आमी कोणाच्या विशयान उलयता दोग वा एक जाण जमो जाल्ल्या वेळार कोणा विशयान उलयता पाद्र्यापा विशयान उलयता इश्टां विशयान उलयता तिचे विशयान उलयता ताचे विशयान उलयता न्ही तो तशें खंय सैबा वो खंय सैबा ते दान तें खंय हें खंय वय गे सोम्या विशयान उलयता वय उलयता वय पळया तुमची कितलीं जाणां क्रिस्तांव भाव भयणी आसात वळखीची न्ही गे आज मिसा गेलें अशें जालें आज रित्रे गेलें अशें जालें म्हणजे तें अजाप जालें म्हणून कितले जाणां वाडून सांगतात कितले जाणां सोम्या विशयान सांगतात सांगात काम करतना सांगात उलयतना सोम्या कितले जाण मदें हाडटात सातव्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा याजक एज्रान धर्मशास्त्राचें पुस्तक समुदाया मुखार हाडलें आनी तें निरंतर वाचलें सगळ्या लोकांक पळय सारकें तें उक्तें केलें कित्याक लोक उबो रावल्लो आनी एज्रा उंच जाग्यार उबो रावून तें देवाचें उतर वाचतालो देवाच्या उतराचेर नियाळ दितालो आनी लोक सगळो देवाचें उतर आयकून कितें करतालो रडतालो पश्चाताप पावतालो पातकां वळखतालो जिणी बदलितालो लोक आनी ह्या संदर्भार पळया एज्रा कितें म्हणटा हो आज आमकां एक वर्तो पवित्र दीस देखून तुमी कंतिश्ट जाय नजो तुमी रडोंक नजो कित्याक म्हळ्यार आयच्या दिसा देवाची हजेरी देवाच्या उतरांद्वारे आमी पळयली देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो लोकांनी व्हडल्या थाळ्यान हात उबारून आमेन आमेन म्हणून तांणी जाप दिली म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो देवाच्या उतराक ती सकत आसा देवाच्या उतराक फातर कोडोवन ती उदक जावची सकत आसा देवाच्या उतराक कडपतान उदकाची झर भायर येवची सकत आसा देवाच्या उतराक दर्याचें उदक 2 वांटे वोंटी जावन रावचें सकत आसा देवाच्या उतराक उज्यासो आनी गंध कसो पावस देवची सकत आसा देवाच्या उतराक निरंतर पावस येवन बुडतुगल येवची सकत आसा देवाचें उतर तें जिवें क्रियात्मक आनी तें खरें म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आयच्या दुसऱ्या वाचपाक आमी आयल्या जाल्यार आयच्या किर्तनाक आमी आयल्या जाल्यार म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो किर्तनांत तुजी उतरां सोम्या आत्मेक जीव दितात तुजी उतरां सोम्या आत्मेक जीव दितात देवाच्या उतराची जायतीं किर्तनां आसात न्ही गे उतर तुजें सोम्या न्ही गे जीव दिवो म्हज्या मेळटा बळ्या अंतराचे वाटेन कितें मस्त कंतरां आसात देवाचें उतर देवाच्या उतराचेर ती सकत आसा म्हणून लोकांनी मानून घेतिल्ली आमी समजल्या वयगी तुमकां देवाच्या उतराचेर आकर्शण आसा गी आसा गी कितल्या जाणांक आसा पुण्यात वयर गेलो बळ्या देवाच्या उतराचेर आकर्शण आसा गी देवाचें उतर आयकय आमी भोगता गे कितले जाणां आसात प्रेज द लॉर्ड थोड्यांक नांव आसत दिवाणी म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो कोरोना येवच्या फुडें लोकांक देवाच्या उतराचेर चड अभिरूच नातली वय की न्ही कोरोना आयल्या उपरांत ह्या ऑनलायनीर आयलेली मिसां आयलेले देवाचें उतर आयकून लोकांक आतुराय चडली ठीक आहे देखून लोक हर एका घरांनी देवाचें उतर वाचूंक लागलो आयकूंक लागलो चडावत खंयच्या घरा गेल्यार थंयसर रेतीर जावन आसतात देवाचें उतर आयकून आसता मिसां आयकून आसतात न्ही गे पयलें कितें जालें कोरोना पयलें मुक्काबला आसलें आतां बक्का लायना आतां चडावत घरांनी कितें आसा देवाचें उतर मिसाचें बलिदान गायनां किर्तनां पुराय आयकूंक मेळटात वय की न्ही
कितें म्हणटात थोडी सदां इतलें आयकतात की भुरगे म्हणटात काले मम्मी तुजे सगळो दीस मिसे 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 पुरो जायना म्हणटात की थोडी न्ही थोडी दादले म्हणटात की काले सायबिनी सगळें रांदच्या कुडांत ती प्रार्थुया बाथरुमांत ती प्रार्थुया कालें तुजें म्हणटात की पूण म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो पळया देवाच्या उतराची आबिरूस आमकां लागली जाल्यार पळय आमी खंय गेल्यार देवाचें उतर सोडिना देवाच्या उतराची आबिरूस आमकां लागूंक जाय न्ही गे वय गे न्ही उंड्याची रूस लागल्या कुंड आं न्ही कुंडो केल्ल्या उंड्याची रूस गोत्ताय आं कुंडो केल्ल्या उंड्याची रूस गोत्तना न्ही गे रेड्यांक सदां कुंडो कुलटा उठून कुंडो घालून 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 दवरल्यार कुंडो घाता उंडो धरल्यार रेडो थोडे फावटी उंडो कांय ना उंड्याची रूस रेड्याक गोत्ता आसना कुंडो केल्ल्या गोत्ता आसना तशेंच पळय रुचीचें खाण गोत्ता जाल्ल्याक न्ही थोड्यांक शोर्मा म्हळ्यार बारीक कुशी म्हाका शोर्मा म्हणटाना जायना कळ्ळें गे तें खातर खातर घालतात न्ही अनकेटी तांतली उंगडाची न्ही घालें गोत्ता अनकेटी मदीं आं मास गे हांवें अनकेटी म्हणजे चिंतचें हांव खावंक काय ना थोड्यांक बारी ती अशेंय लेवन खातात बोटां बुरा आनी ते पेपरान दितात न्ही ते पेपारी खातात थोडे पेपारी खंयचेंत म्हळ्यार तांकां ती रोस गोत्ता म्हाका गोतूना न्ही हांव कुंडो केल्ल्या उंड्याक रिची गोत्ताय आमकां गोत्ता आमकां पेज गी सुक्याची चटणी गी ती आमकां खुशी पयलीं अंडी नाकात पेज आनी सुक्याची चटणी म्हणून वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो पळया देवाची उतराची रूस लागलेल्यांक पळया ते उतर कितें आत्मीक जीव दिता म्हूण आमकां भोगता आत्मीक जीव दिता म्हूण भोगता पूण त्या देवाच्या उतराची रूस आमकां ना जाल्यार तूं कितलो बरो शर्मावन दी कितलें बरें सांग तें कडपीर ओतलेल्या उदका बरी कळ्ळें कडपीर ओतलेल्या उदका बरी कांय फरक पडना कितलो पावस येवन दी कितलो गडगडो येवन दी कितलें थंड येवन दी कडपी कांय फरक आसा ती आदल्या वर्सा आली बरीत ह्या वर्सा आसा तेंत तो पावस एका रुखा जडार पडलो जाल्यार कितें जाता तो रूख ल्हान आशिल्लो व्हड जाता हां फळां नातल्यार फळां दिता वय की न्ही हां आमी कडपी बरी जायचे की ह्या रूख झाडां बरी जायची आमी रूख झाडां बरी जाय कित्याक देवाचें उतर तें जिवें तें क्रियात्मक आनी तें खरें म्हणून आमी समजून घेवचें पूण आमी थोडे बरी तटस्थ जावचे तटस्थ आमी देवाचें उतरां सगळें बरसनांव वय गे साकर उदकान घालून केलेली जाल्यार कितें जाता साकर उदकान घालून केलेली जाल्यार कितें जाता हां थंय गोत्तना तुमकां किरण पियो मात गोत्ता साकर उदक जाता की उदक साकर जाता उदक साकर जाता साकर उदक जाता जायना दोनी जायना साकर उदकांत एक जाता साकर उदकांत बरसता आनी एक जाता मागीर साकर आनी उदक इंगड करूंक जाताय जायना पळया जर तर पळया तूं देवाच्या उतराक थानेल्लो आनी आशेल्लो आसाय जाल्यार तें देवाचें उतर तुका पडलें कुडलें तूं देवाच्या उतरां थंय एक जाताय आनी देवाचें उतर तुजें थंय मेकळें जावंक जायना तेंत त्या उदकाक फातर घालो जाल्यार हां सोडा गोळी सोडा गोत्ताय तुमकां पयलीं आहले आदी ताका टप टप उठले आतां हे आसात मेळटात न्ही गे आतां हे मेळटात आतां कंपनीचे येवचे गोळी सोडा तातूंत सोडा आसा न्ही सोडा मात पिवची गोळी आसा न्ही गोळी ती पिवंक जाता ती करगत ती तशीच उरता वय की न्ही तशीच उरता कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो त्या गोळीक ह्या फातराक कांयच फरक पडना देखून मिसाक आयिल्ले रेतीरेक आयिल्ले पुरा देवा सवय एक जातात म्हूण ना थोडे फातरांचे आसात बसल्यात कान फुलोवन आसात दोळे उक्ते करून आसात मदें मदें वरां पळोवन आसात तशें जाल्यार मनशांक देवाचें उतर कळ्ळें फातरांत आसलें उदकांत फातर आसले बरी तें कांय करगना कांय लागना कांयच ना मोगाळ पुत्रा सोवे ओंकार म्हणी आशिर्वाद आं मिसालें न्ही जाय सीद गेलें काले सांगलें पत्र्यापान काले सांगलें गोळी सोडा शोर म्हणलो तितल्यान दुसरें कांय ना
ताका गोडी सोडा मात उडास बरसीचे न्ही कितें करचें. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो पळय आमच्या जिवितांत जर तर देवाच्या उतरांतय आमी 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 बरसना जाल्यार आमी तटस्थ उरता आमचे थंय कांय फरक पडना. देवाच्या उतरांतय आमी बरसून साकर उदकांत किरिल्ले बरे उदकांत एक जाल्ले बरे देवाच्या उतरांतय आमी एक जाल्या जाल्यार आमचे थंय कितें परिणाम येता. दोंगरार पडलेल्या पावसा बरी कितें परिणाम येता. हरियाळी हरियाळी म्हळ्यार कितें पच्व रंगाळ पृथ्वी. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो देखून आमी सर्वांनी पळया देवाच्या उतरा खाल जियेतली देवाचे उतर आमचेर पडोवंक शकतली देवाच्या उतरान आमी एक जातली आमी न्हंयच्या देगेर रोयलेल्या रुखा परी जाता. न्हंयच्या देगेर रोयलेलो रूख आसा पळय न्हंयच्या देगेर आसलेलीं तोटां पळया आनी गुड्यार आसलेलीं तोटां पळया न्हंयच्या देगेर आसलेलीं रूख झाडां पळया आनी खंय कडपी सुवातेर आसली रूख झाडां पळया कशीं आसतात. खंयची बरीं असतात कित्याक न्हंयची उदक म्हणजे रुखाची फळां न्हंयच्या उदकाक गेल्यान ती उदक पिवन दोशी जावन बरे करून पाचवी रंगाळ जावन हे टेस्ट फळ दिवन फुलां दिवन सोंपतात. जर तर एकलो मनीस देवाच्या उतरांतय निरंतर संबंधांत आसा देवाचें उतर निरंतर तो जियेता देवाच्या उतरांतय एक जाला देवाच्या उतराक काल जिवोवचे प्रयत्न तो करता जाल्यार तोय एका न्हंयच्या देगेर रायलेल्या रुखा बरी म्हणलें सत आमी समजूंक जाय. समजलें न्हंयच्या देगेर रयलेल्या रुखा बरी देखून हे टेस्ट फळ दिवंक शकता. ओंपियांच्या ओपारींत जेजू पळय सांगता न्ही गे बरें बी खंय पडलें बऱ्या सुवातेर पडलें वय गी थोडें बी खंय पडलें मेरेर पडलें आनी थोडें बी खंय पडलें कडपी सुवातेर पडलें आनी थोडें बी खंय पडलें कांट्या जुडकुटा मोदें पडलें आनी थोडें बी खंय पडलें बऱ्या सुवातेर पडलें. मेरेर पडलेलें बी कितें जालें सुकड्यांनी येवन खेलें कांयच फरक पडोवं ना. ते उदकांत आसलेल्या फातरा बरी कांयच फरक पडोवना. समजलें. कांय थोडें बी खंय पडलें कडपी सुवातेर पडलें इल्लीशी माती उदक आसा रपक्क किरलेलें पूण गुंडूसोंक उदक ना जालें पाळां रोमना जालीं सुकोन करपन गेलें दोंगरार आसलेल्या रुखा बरी कांय फायद्याचें ना. थोडे दीस मात आयचो शर्मा बारी बरो आहलो पाद्र्या बसो तेंगे घरा वचून सांगतात मागीर येवच्या आयतार विचारल्यार कालें सांगलें कोणाक तूं तें पोर सांगलें न्ही फादर म्हणून उडासूर ना. आनी थोडें बी कड्या जड खंय पडलें कांट्या जुडकुटा मोदें पडलें तें तूं काण घेताय घरा वेताय घरची राटावळ कामाची राटावळ दीस पडटा राटावळी मोदें देवाचें उतर जियोंक तें नियाळोवंक ताचे संवय एक जावंक तुका पुरसोत ना. देखून कितें जाता हेणें देवाचें उतरय वाडना तूंय वाडनाय अंचिलात इंचिलात कळ्ळें. मागीर थोडे बी खंय पडटा बऱ्या सुवातेर पडटा पळया बऱ्या सुवातेर. एक कुटुंब म्हजे लागीं आयिल्लें त्या कुटुंबांत 5 जाणां भुरगीं आवय बापूय आसात बरें कुटुंब परगांवांत तें आसा आनी त्या आवय बापूय म्हणटालीं म्हजे 5 जाणां भुरग्यांत तेगा जाणां भुरगीं बारी बरीं देवाचें उतर तांकां म्हळ्यार ल्हानपणी आनी ती बऱ्या पावंडा पावल्यान आनी 2 जाणांचें जिवीत मोस्ट कश्टांचें आसा फादर आसा पूण थंयसर तिसिनीनी इसिनीनी म्हणलें बरी बारी कांट्या जोडकुटा मदलें पडलेल्या त्या बिया बरी उडोवन आसात. कित्याक विचारलें तांकां ल्हानतावनी देवाचें उतर मीस मागणें म्हळ्यार जायना पूण तांचे बसत आमी मागचें देखून आज तांचे बसत शेस करून नव्याच्या वेळार मागच्या खातीर आमी आयल्या म्हणून ती म्हणटात वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो ती म्हणटात आमी सगळ्यांक एकच लेखान देवाचें उतर दिलां मोग दिला भवर्थ दिला सगळें दिलां पूण तेगा जाणांनी बरें तें काण गेलें 2 जाणांनी काण घेवंक ना तांचें जिवीत इल्लें कश्टांचें आसा. हेच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकता सांत पौलो कोरिंथीकारांक बरयल्ल्या पत्रांत तो कुडीच्या विश्वाविशयान उलयता न्ही गे आमची कूड बारी सुबीत आसा न्ही पळय गे कुडींत 2 दोळे 2 कान
न्ही गे 2 नाकां 2 नाकां एक नाक 2 हात 4 पाय 1 शिमटी ना पण आमची कूड आसा न्ही बाई दिसचे विश्वे आसात दिसनातली विश्वे आसात पूण सगळे आमच्या कुडीक गरजेचे की न्ही हां दोळो इल्लो थांबडो जाल्यार आमी पळयता हां तुजो दोळो कितें थांबडो जाला म्हूण वय गे पूण भितर आमचे फ्रँकेस काम करना ते इल्लेशें आळसाने काम करता जाल्यार हेणें शुगर वाडत येता न्ही तें कळटा भायर कळना सांगल्यार मात कळटा पूण म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो कुडीचे हर एक विश्वे जावं दिसचे ना दिसनातले ते हर एक कोणा खातीर काम करतात हां कोणा खातीर काम करतात कूड जी उरच्या खातीर काम करतात दोळो जावं कान जावं नाक जावं आमचे दांत जावं जीब जावं आमचे हात जावं पाय जावं पोट जावं अनकिटी जावं काळी जावं पोपी जावं न्ही गे पिंत जावं खंयचीय शिरो जावं हर एक सांगत पूण हर एका खंयच्याय एका कुडीच्या विश्व्याक एक पीड आयली जाल्यार हां आमकां सगळ्या कुडीक दूख बघता की ना हां म्हजी किडनी काम करना म्हणून कान उडोवंक जाता हां म्हजे काळीज काम करना म्हणून हात आसात न्ही म्हणून जाता हां म्हज्या एका पांयाचें बोट पर्यंत गरजेचें म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो देखून म्हजें बोट पर्यंत हांव कातरूंक रेडी ना देखून हे सगळे एकच देखून आमी क्रिस्तांतय सगळीं एकच थोडे याजक थोडे प्रवादी आनी थोडे शिक्षक आनी थोडे कितें असर्य करतले अजापां करतले देवसा दवंडयतले मस्त आसतीत पूण क्रिस्ता वयर गी आमी क्रिस्ता सकयल आमी क्रिस्ता सकयल क्रिस्ता वयर जावंक जायना क्रिस्ताचे आमी क्रिस्ताचे पाटलावदार आमी थोडे सायंटिस्ट आसतीत थोडे विज्ञानी आसतीत थोडे प्रोफेसर आसतीत थोडे एक्टर आसतीत थोडे मंत्री आसतीत थोडे अध्यक्ष आसतीत थोडे व्हडले व्हडले राजकारणी आसतीत कोणी आसल्यारय आमी कोण क्रिस्ताचे सांदे वय की न्ही सगळ्यांनी आमचे सगळ्यांनी डीसी जावंक जाता गी हां सगळ्यांनी डीसी जावंक जाता गी सगळ्यांनी सिव्हिल इंजिनियर जावंक जाता गी मेस्त्री जायचे की नाका मेस्त्री जायचे नाका कार्पेंटर जायचे नाका बार बेंडींग जायचे की नाका वय की न्ही प्लंबर जायचे की नाका इलेक्ट्रिशियन जायचे की नाका त्या दाडा मात्र गरज जाता काल इंजिनियर आसल्या पुरो की सायन घालूंक पेपर काडून घेवन घर बांदूंक बांदचें न्ही गे म्हणजे एक घर बांदूंक इंजिनियरची गरज आसा ताचे बराबर का मेस्त्रीची प्लंबराची पेंटराची बार बेंडिंगाची सेंटरिंगाची कॉन्क्रीट घालतल्यांची वय की टायल्स बसयतल्यांची ग्रायनेट बसयतल्यांची हर एकल्यांची गरज आसा एकल्याची मात्र गरज न्ही एका शहरांत कॉर्पोरेटरांची गरज आसा डीसीची गरज आसा हां न्ही इंजिनियराची गरज आसा कमिशनराची गरज आसा पुरो गरज आसा सकाळांनी ऑफिस एसी ऑफिसान बसून सायन घालूंक मार जाता जायना कोयर काडटल्या त्या कामगाराची गरज आसा फाल्यां सकाळीं ते कोयर काडटले मनीस फाल्यां स्ट्रायक करती जाल्यार सिटी भितर वचूंक जाता जायना डीसी वचूंक जाता जायना पळया हर एकल्याची गरज आसा म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो कित्याक आमी सोम्यातय एकच कुडीचे सांदे सोमी आमची कूड आनी आमी हर एकले ताच्या कुडीचे सांदे म्हणल्यार आमी विसरूंक नजो देखून हांव ल्हान हांव व्हड हांव ल्हान हांव अधिकार आसलेलो हांव अंतस्त आसलेलो हांव ग्रेस्त आसलेलो हांव इन्फ्लुयन्स आसलेलो म्हणूंक जायना हें आमी मतीन दवरूंक जाय देखून आयच्या सुवार्थेंत जेजू म्हणटा पळया देवाचें उतर इजाया प्रवाद्या मुखांत ताका प्राप्त जाल्लें तें पोवा पुरब्यान तो सांगता देवाचो प्रेरकत्व म्हजेर आसा दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला दुर्बळे म्हळ्यार कोण हां अंतस्करी दुर्बळे पयशांती दुर्बळे न्ही थोडे दुर्बळे आसात भारी अहंकारी आसात दुर्बळेय आसात भारी अहंकारी आसात थोडे व्हडले पयशावाले आसात ते अंतस्कर न्ही मस्त दुर्बळे आसात आज जोडून दिमी घालमे सोमाकचे करोडपती आसात कळ्ळें गे हां कांय नासतना हय अशें करून जावचे कांय एक चिल्लार मनीस आसात देखून आमी उडास दवरी जाय अंतस्कर न्ही दुर्बळे तसल्यांक मात्र देवाची उतर परगट करूंक म्हाका अभिशेक केला हंकाऱ्यांक गर्व्यांक न्ही देखून जेजू म्हणटा हंकाऱ्यांक गर्व्यांक तें सर्गेचें राज न्हय तें देखून
देवाचो प्रेरकत्व म्हजेर आसा. दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. बंदेंत आसलेल्यांक सुडका, कुरड्यांक दिश्ट, दणसतेल्यांक सवकासाय भासोवंक आनी सर्वेस्परान दया माया दाखोवचे वरस पासारूंक म्हाका ताणें अभिशेक केला. पळया, जेजूच्या 3 वर्सांच्या जिवितांत हें सगळें ताणें दाखोवन दिलें. 3 वर्सांच्या जिवितांत म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो, आज हांव आनी तूं हांगासर आसा, हांव देवाचें उतर आयकता, हांव म्हाकाय ती जबाबदारी आसा की ना? आसा की ना? तुकाय आसा की ना? देवाचें उतर तें जिवें, तें क्रियात्मक आनी तें खरें म्हूण परगटची जबाबदारी म्हाका आनी तुका हर एकल्यांक आसा. पूण आमी कितले जाणां करता? थोड्यांनी चिंतचें देवाचें उतर तें पाद्र्यापाक मात्र परगट करूंक, उरल्यांक न्ही. देखून 2 वा 3 जमो जाल्ले आमी कोणाच्या विशयान उलयता? 2 वा 3 जाण जमो जाल्ले वेळार कोणा विशयान उलयता? पाद्र्यापा विशयान उलयता, इश्टां विशयान उलयता, तिचे विशयान उलयता, ताचे विशयान उलयता. न्ही तो तशें खंय सै बा, वो खंय सै बा, तें तें खंय हें खंय वय गे सोम्या विशयान उलयता वय? उलयता वय? पळया, तुमची कितलीं जाणां क्रिस्तांव भाव भयणी आसात वळखीची न्ही गे? आज मिसा गेलीं अशें जालें, आज रित्रे गेलीं अशें जालें, म्हणजे तें अजाप जालें म्हणून कितले जाणां वांटून सांगतात? कितले जाणां सोम्या विशयान सांगतात? सांगाता काम करतना, सांगाता उलयतना सोम्या कितले जाण मदें हाडटात. जाल्यार कालचे दीस हांगा नोवेन जालें, रितीर जाली, हांगासर मस्त जाणां क्रिस्तांव आयिल्लीं. मस्त जाणां आपूण हाडला तांकां हांगा. दादले आयला, एकलो गुजरातावन आयला, गुजरातावन. पळया, मस्त जाणां आयल्या हांगासर क्रिस्तांवां मागोवंक. मिसाक आयल्यान एकलो कॅन्सर लागलो, पिडेस्त आयला कारकुळतावन. म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो, कित्याक म्हळ्यार तांचे विचारल्या वेळार तूं कशें हांगा आयलोय? म्हाका ह्या मनशान सांगलें. देखून हांव आयलां सोम्या सोदून. आज तो सोम्याक वळखता जाल्यार, सोम्या सोदून आयला जाल्यार, सोम्या लागीं तो मागता जाल्यार तो वा ती भाव भयण कारण म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. सोम्याचें उतर परगटचें म्हळ्यार तें तुज्या जिवितांत जाल्लें बरेंपण, तुज्या जिवितांत सोम्या सल्लो अनुभव तूं हेरां थंय वांटून घे जाय. सोम्याक तुवें परगट करी जाय. फकत इगर्जेन येवन आमच्या बाबा नामार म्हळ्यार पावना, वा तुज्या घरांत आंबोरी तेर्स म्हळ्यार पावना. शेष मारा सोम्याक कोण म्हूण तुवें परगट करी जाय. ताचें उतर तुवें सोम्याक उरल्या मनशांक दिवंक जाय. तवळ मात्र देवाचें उतर जिवे आनी क्रियात्मक जाता म्हणल्यार सत आमी जाणा जाता. पळया, म्हज्या मोगाच्या अखेरकरच्या फुडें मदर तेरेसा तुमी समजतात न्ही गे? मदर तेरेसा तुमी जाणा जाल्यार मदर तेरेसा तुमकां वळख आसा वय की न्ही? वय की न्ही? तिणें देवाचें उतर कशें जिवे क्रियात्मक खरें म्हूण दाखोवन दिलें. पळया, आपल्या खरण्यांत, आपल्या जिवितांत, आपल्या उतरांनी, आपल्या भावार्थी जिवितांत तिणें सगळ्यांनी सोमीस खोरो, सोम्याचें उतरस जिवें क्रियात्मक खरें म्हूण तिणें दाखोवन दिलें सगळ्या संवसाराक. आनी तिचीं कामां पळयल्ल्या सगळ्यांनी कोणाची स्तुती केली? सर्वेस्परा सोम्याची स्तुती केली. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आज म्हाका तुका तें सापोवणें मेळ्ळां. देवाचें उतर असो आयतार आमी आचरण करतना वो आयतार इतल्या सोडचो न्ही. देवाचें उतर आमच्या जिणेंत निरंतर तें आमी अनुभव करूंक आसा. आनी देवाचें उतरांतय आमचें जिवीत जिरोवंक आसा. एक करूंक आसा साकरींत उदकांत साकर केल्ले बरी आमी देवाच्या उतरांत करूंक आसा. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, देखून ती कृपा मागया. तसो सोमी जेजू क्रिस्त म्हाका आनी तुका देवाचें उतर तें जिवें क्रियात्मक खरें करूंक जायची कृपे दिनी मुखल्या दिसांनी दिवूं दी म्हण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया. आमेन.